तातूंत सापडले आणि ताचें नुकसान जालें। ही दोनूय घरां कंप्लीट सारकी करून दिवपाची जबाबदारी म्हजी आसा। म्हजे ट्रस्ट माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट आनी सरपंच जिल्हा आनी ताचे बरोबर जे इंजिनियर आसात तांची आसा। सतत पडपी पावस आणि वाऱ्याक लागून तळावले वाठारांत बरेच मोठे पिंपळाचे झाड 2 घरांचेर कोसळिल्ले। झाड कोसळिल्ल्यान दोनूय घरांचे मोठ्या प्रमाणात नुकसाण झाले, मात सुदैवान जीवित हानी झाली ना। याच घटनेची दखल घेत मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी दोनूय घराब्यांची भेट घेतली। त्याचप्रमाणे तांची घरां पुरायपणान सारकी करून दिवपाची जबाबदारी मंत्र्यांनी स्वता स्वीकारल्या। आपलो ट्रस्ट माधवराव ढवळीकर सरपंच आणि इंजिनियर हांची ही जबाबदारी आसा म्हूण मंत्री उलयले। हे सारखे करपाचें काम आमी त्या घराब्यांक जाय तेन्ना करून दितले अशेंय मंत्र्यांनी ठामपणान ह्या वेळार सांगलें। आनी कोणाकूच कांय जायनासतना फक्त घराचें नुकसान आनी इतर गोश्टी ज्यो आशिल्ल्यो घरांत ताचें नुकसान जालां। एक खूब जुनो पिंपळ जो जमीनदोस्त जावन 2 घरां तातूंत सापडले आनी ताचें नुकसान जालें। ही दोनूय घरां कंप्लीट सारकी करून दिवपाची जबाबदारी म्हजी आसा। म्हजे ट्रस्ट माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट आनी सरपंच जिल्हा आनी ताचे बरोबर जे इंजिनियर आसा तांची आसा। आनी हें सगळें काम तांकां जेन्ना जाय तेन्ना आमी कंप्लीट करून दितले। कारण आतां पावस आशिल्ल्या कारणान तांणी डिसिजन घेवपाक जाय दोनूय घरांनी, आनी दोनूय घरांनी जर डिसिजन घेतलें आतां काम चालू करा म्हणून इमिजिएट तांणी काम चालू करचें, तातूंत कांय प्रॉब्लेम ना। प्रॉब्लेम इतलोच आसा की ह्या दिसांत आमकां जाय तें मटेरियल म्हणजे चिरे रेंव मेळपाक त्रास जाता। आनी फाटले 5 दीस जो पावस पडला तो खूब मोठो पावस पडिल्ल्या कारणान हे मटेरियल मेळपाक आमकां 8 दीस वतले। आनी त्या खातीरूच येणाऱ्या 8 दिसां नंतर जें कितें हांगा नुकसान जालां तें सगळें नुकसान पूर्णपणे भरून दिवपाची जबाबदारी आमदार ह्या नात्यान हांव घेतां। आनी योग्य रितीन हें सगळें घर आशिल्लें तेचे पेक्षा बरें करून दिवपाची जबाबदारी सरपंच पंच आनी जिल्हा मेळून सगळे आमी घेता। लोकांनी तांकां हातभार लायल्या बद्दल मनापासून तांचे उपकार आठयता, अभिनंदन करता। आनी एकामेकाक हातांत घालून जर आमी काम केलें जाल्यार अशा परिस्थिती वेळार ज्या कोणाक मदत जाय ती करपाक आमी सगळ्यांनी मेळून फुडाकार घेतलो जाल्यार ते आमकां मोठेशें दिसना। आनी त्या खातीर सगळे लोकांचे हांव अभिनंदन करता। गांवच्या सगळ्यांनी फुडें सरपंच पंच तांणी येवन ही सगळी जबाबदारी घेवन आनी ताचे बरोबर आमचे हांगचे सगळे लोकल जे आसा तांणीय जबाबदारी घेवन हें सगळें केलें। आतां 2 दिसांक हो पिंपळ आमकां काडपाक जाय। पिंपळाची जी डायमेटर जर पळयत इट इज मोर दॅन 3.5 मीटर पिंपळाचो डायमेटर। आनी त्या खातीर इवन हो कट करतलो आनी तो जर जिता आसा जाल्यार ती सुद्दां जबाबदारी खूब जबाबदारीचें काम आसा। आनी ताचें वजनूय चड आशिल्ल्या कारणान आमकां सिस्टमॅटीक तो पीसीस करूनच हांगच्यान काडचो पडटलो। आनी ती जबाबदारी सगळी एज अ डेप्युटी कलेक्टर म्हणून आमचो नायक आसा शुभम नायक ताणें ऑलरेडी आमचे एसिस्टंट इंजिनियर आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर वर्क डिविजन ह्या 2 दिसांत कंप्लीट करपाची मनोदय तांणीय व्यक्त केला। पूण शेवट पावस आनी तांची मशिनरी ही सगळी एकठांय घेवन काम करपाचें आसा। त्या खातीर होय प्रयत्न आमी सगळे करू आनी बेगिनात बेगीन हें घर परत उबें कशें जातलें हें पळोवपाची जबाबदारी आमची आसा। आनी ती पूर्ण करपाक आमकां गणरायाचो आशिर्वाद आसा। त्या बद्दल भावना देव बरें।